Hello and welcome to Incova's News. Let's start with today's update. Following the completion of underground cabling work in Pomurfa, the road remained unrestored, resulting in significant hazards for the commuters. The left side of the road is compressed with mudslides and visible crack, exacerbated by the recent heavy rainfall. This deteriorating condition poses an imminent danger of collapse, threatening potential accidents. Authorities are urged to take immediate and stringent measures to ensure road safety. नमस्कार. परत एक नवी अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या मुखार येयलेलो आसा. जशें आमी तुमकां पयलीं सांगलां की सध्या गोंयचे रस्ते जर म्हणजे पूर्णपणे रस्त्याची चाळण जाली आमकां दिसण्याक येता. आयज सकाळीच आमी पळयलां की बागा कलंगूट जो टिटोस लेन आहा थंयसर जो रस्तो जो आसा हो मदींच पूर्ण रस्तो जो आसा हो भितर गेलो आसा आनी व्हडलो व्हणो रस्त्याचेर पडलेलो आसा आनी सकाळी एक टँकर जो आसा हो तेतून भितर गेल्लो आसा आनी शिरकल्लो आसा. JCB आनी मशिनाच्या मदतीन तो सध्या वयर काडलेलो आसा. सेम परिस्थिती सध्या आमकां पळोवपाक मेळटा सध्या पोंबुर्फा हांगासर. सध्या आमी पावलेले आसा पोंबुर्फा हांगासर आनी पोंबुर्फा हांगासर सेम अंडरग्राउंड केबलिंगाचें जेन्ना काम चालू आसलें तेन्ना ऑलमोस्ट काम हांगासरलें कंप्लीट जाल्लें आसा. पूण जे रस्ते रिस्टोर करूंक जाय आसले पळय ते रस्ते रिस्टोर केल्ले ना. त्याच प्रमाणे पूर्ण व्हणे पळयत जाल्यार आमकां रस्त्याचेर दिसण्याक येता. सध्या एक नवी अपडेट सध्या अशा तरेन हांगासर आसा की पोंबुर्फा हांगासर जेन्ना अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम चालू आसलें आनी काम चालू आसतना जेन्ना सायडीच्यान रस्तो जो खणलेलो पळय तेन्ना हांगासर जर म्हाज्या फाटल्यान थेट तुमी पळोवंक शकता हांगासर एक व्हाळ आसा. व्हाळा कुशी पूर्ण रस्तो माती जी आसा ही कोसळून पडलेली आसा आनी सध्या रस्तो एक सायडीन ओपन जाल्लो आसा. आतां इतलो भरमसाट सध्या पावस चालू आसा की उरलेली माती केन्नाय कोसळून पडूंक शकता आनी हो जो रस्तो जो आसा हो सगळो भितर वचूंक शकता. अपघात जावपाची भरपूरशी हांगासर हें आसा कित्याक हांगासर हो जो रस्तो जो आसा हो कंटिन्यू बिजी रस्तो आसा आनी हांगासर पूर्ण लायटी आमकां दिसण्याक येना आनी काळोख आसल्या कारणान केन्नाय कोणूय एक्सिडंट जावन व्हडलो अपघात जावपाची शक्यता आसा. कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन मागता की जाता इतल्या बेगीन ह्या रस्त्याचेर लक्ष मारचो कित्याक आमी जर हांगासर पळयत जाल्यार रस्तो जो आसा एके सायडीन सकला गेल्लो आमकां दिसण्याक येता आनी काही क्रॅक्स आमकां रस्त्याचेर पडलेले दिसण्याक येता आनी लेफ्ट सायडीक जर पळयत जाल्यार तुमी व्हाळ आसा आनी व्हाळ आसल्या कारणान तो व्हाळ चडसो खोल आसा आनी केन्नाय पूर्ण जी माती जी आसा रस्त्याची ती माती कोसळून रस्तो जो आसा ऑलमोस्ट कोसळूंक शकता आनी त्याच कारणाक लागून अपघात जावपाची भरपूर शक्यता आसा. केन्नाय कोणाचो ह्या रस्त्याचेर जीव वचूंक शकता. सो मागता कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन जाता इतल्या बेगीन हांगासर लक्ष मारचो आनी कितें तरी सोल्युशन काडून हांगासर रितसर हें काम जें आसा हें कंप्लीट करचें. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दीत रावतले. पळयत राहा तुमी इनगो खातीर हांव सायप्रसाद कुबडे पोंबुर्फाच्यान.